हांव वाटे आनी काँग्रेस कडचे हांगा येयल्लें आसा लायटीच्या ऑफिसान. आमी आमचें एप्लिकेशन दिलें, आमकां बरो रिस्पेक्ट दिलो आनी तेंच्यांनी आमचें आयकून घेतलें. आमी ह्या कारणान येयल्या की परत परत लायट वयता बाजारांत. तर स वरां जावं 3 वरां परत परत लायट वयता आनी गांवांनी 2 दीस 3 दीस अशी लायट दिली जाता. ह्या लायट वयता त्या कारणान लोकां खातीर खूब प्रॉब्लेम फेस करचो पडटा. की लायट गेली की कोण मिरची वाटिना, घरांत सगळ्यांक प्रॉब्लेम, जेवणूय करिना आनी परत म्हणजे टी ना, जाणट्यांकूय तेचो परिणाम जाता की टी ना आनी कितें परत परत लायट वयता की कामाक डिस्टर्ब जाता. दिवे पयलींच्या भशेन दिवे पेटोवचो पडटा. ही परिस्थिती आयज दिसाची आसा. पूण आयज आमी हांगासर ऑफिसान येयला, भुरग्यांक अभ्यासूय करूंक मेळना, तेय प्रॉब्लेम जाता परत परत लायट वयता जाता. आनी त्या खातीर आयज आमी हांगा एप्लिकेशन दिवन येयल्या आनी आमकां सांगला तेंच्यांनी की बेगिनात बेगीन हेचो उपाय काडटले. माझे नाव सुहास नाईक. कारण फाटले फावट असो बिलांचो खूबसो बोवाळ जालो की बिलां जी येताली 1,000 ती जवळ जवळ 5,000 वाडून जाली लागली. मागीर कमी करता म्हणून लागलो. फॉर एक्झाम्पल म्हाका 5,184 बिल येयलें, आतां परत म्हाका ते 1,600 येयला. आनी हांव जेन्ना येवन हांगा चॅक केलें, म्हाज्या वरसून उदाहरण दिता तेन्ना ते म्हाजे 448 रुपया बॅलन्स आहा म्हणून सांगलें. आतां परत म्हाका ह्या म्हयन्याक 1,617 रुपया येयला. म्हणजे हे कितें चल्लां? एक जालें. आनी दुसरी गजाल जी ही झाडां रस्त्याच्या कुशीक आसात ती झाडां पडटात, आमी मोडटात. फॉर एक्झाम्पल मी ठाण्यान आमकां 2 दीस लायट ना, 6 झाडां पडलीं, 6 खांबे गेले. तेन्ना बेगिनांतल्या बेगीन हेजेर सरकारान निर्णय घेवचो की जी झाडां रस्त्या कुशीक आहा ती मारपाची, लायट फ्री करपाची आनी तत्काळ जी लोकांक लायट आहा ती सारकी स्टेबल दिवची. कारण लोक आयज लायटीचेर जिवन जगता. नाजाल्यार खरंच मोठे हे आसा, गणो प्रश्न आसा. तेन्ना लायट ही लोकांचे जीवन जाल्लेलें आसा. तेन्ना लायटी कडेन सरकारान खेळचें न्हू. लोकांक आमचो ग्रामीण भाग लोकांक लायट योग्य पद्दतीन दिवची अशें हांव काँग्रेस पक्षाचे तेंचे कडेन हे दिता. The voice for Koy.